like, subscribe and get notified. The Aam Aadmi Party said that like the British who ruled India, the BJP is adopting a divide and rule policy. He said they are winning in Delhi since there was no alliance. AAP Goa convener Amit Palekar, however, warned that if anyone rejoices that AAP is defeated, it will be a big mistake. He urged the Congress to have alliance in 2027 in Goa, otherwise the corrupt BJP government will come back to power, he warned. लोकांचेर आमचे होप्स आसा की आमी गोंयाक एक बरो सरकार 27 दितले, अलायन्साचो सरकार आमी 27 दितले आनी हे गोष्ट कळपा सारकी जर न कळपा सारकी जर कांय अक्कलशुन्य लिडर्स आसा जाल्यार आय प्रे टू गॉड डॅट की खंय तरी तांच्या तकलेन बुद्धी दी आनी सांग की हे अलायन्सा शिवाय दुसरो पर्याय ना. कारण भारतीय जनता पार्टी आनी ब्रिटीश हे सेम. ब्रिटिशांनी भारताचेर राज्य केलें कारण दे बिलीव्ड इन डिवायड अँड रूल. भावांक भावां मदीं झगडो लावप, शेजाऱ्यांक शेजाऱ्यां मदीं झगडो लावप, जाती भितर झगडी लावप, रिलिजना भितर झगडी लावप, टर्मायल क्रिएट करप आनी तातल्यान राज्य करप हे ब्रिटिशांनी केल्लें आनी तेच गजाल भारतीय जनता पार्टी आज सरकारान रावपा खातीर करता, डिवायड अँड रूल. हें जर एकत्रीतपणे आमी एकठांय रावन जर फुडलो सरकार घडोवपा खातीर प्रयत्न केले आयच्यान करचे पडटले. वी हॅव टू स्टार्ट फ्रॉम टुडे बिकॉज वी हॅव टू अनलर्न. आय एम रिपीटिंग दीस वर्ड सिन्स मॉर्निंग. वी हॅव टू अनलर्न वॉट वी हॅव लर्नड अँड लर्न न्यू लेसन्स. इफ वी थिंक दॅट वी आर इंटेलिजंट अँड वी नो इट ऑल अँड वी वॉन्ट टू लर्न समथिंग न्यू, इफ यू हॅव टू फर्स्ट अनलर्न वॉट यू हॅव लर्नड. ते कितें शिकल्या म्हणटा पळय ते सगळें साफ कर, पाटी साफ कर. आमकां ल्हान आसतना एक काळी पाटी आसताली शाळेंत वता आसतना, ती साफ केल्या शिवाय ताजेर नवें बरोवंक मेळनाशिल्लें. आतां कशें जालां, बुकां जाल्यां ती पेज पिनून उडय आनी बरयत रावता फुडें फुडें. ना, पाटीची याद धर. पाटी पुसपाक जाय, ती काळी पाटी. नवो चॉक घेवपाक जाय आनी बरोवपाक जाय. नवें कितें शिकपाक जाय तें शिकचें पडटलें. हें शिकपाक जाय जाल्यार सगळ्या पार्टींनी एकत्रीत रावन हें काम करचें पडटलें. ना जाल्यार अल्टिमेटली 2027 होच करप सरकार परत गोंयांत आसतलो. हें जर घडपाचें आसा कशें दिसता काँग्रेस पक्षाकय दिसता किंवा बाकी पक्षांक जर दिसता आनी तांकांय जर दिसता आसत की दिल्लीन आम आदमी पार्टी हरल्या, दॅट मिन्स एन एडवांटेज टू एनी वन ऑफ देम. प्लीज अंडरस्टँड दॅट काँग्रेस पार्टी इज बिग झिरो इन दिल्ली and your vote percentage share which you have pulled out is actually share which could have gone with alliance and we could have been in power still in Delhi. आणि तुमचे जे कांय टॉल लिडर्स आसा 400 ते 500 मतां बी पडल्या, 1.5 लाख मतांच्या हातू भितर. So don't consider this as defeat of Aam Aadmi Party. This is defeat of, or rather this is victory of BJP over good governance.